जेन्ना कांय खाते दिनाशिल्ले तेन्ना ती वेगळी गजाल आसली. मात आतां वीज खाते सुरक्षे संदर्भात लागपी सगळें सामान लायनमॅनाक दितात, तरी ते वापरिनात, तांकां संवय जाल्या. आतां अशें ते आयकना तेन्ना खात्याकूय सक्तपणान कारवाय करची पडटली म्हूण वीज मंत्री निलेश काब्राल उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर परवरच्यान विशाल साळगांवकर. Yesterday one video was getting viral on the social media in which your lineman was climbing on the this pole without any safety measure. What do you like to say? See, what is happening? एक गोष्ट पहिली, हांवें एक्चुली लोक मागीर मागीर म्हाज्या नांवां घालता की हांव मागीर चड टायट करता, ट्रान्सफर करता. डिपार्टमेंट जेन्ना कांय दिनाशिल्लें ही दुसरी गोश्ट. आज म्हाज्या लायनमॅनाक हांवें हार्नस सगळें सेफ्टी किट दिल्लें आसा. आतां थोडे आतां तांकां संवय जाल्ली आसा, ताका कितें करूं? सस्पेंड केले जाल्यार मागीर कोण तरी सस्पेंड केले म्हणटले, एक्शन घेवपाक जाय. हांव घेवपाक भिना, म्हाका कांय प्रॉब्लम ना. आज जे सेफ्टी किट तयार करून दिल्ले आसा, तांकां शेकल दिल्ले आसा, सगळ्यो गोश्टी दिल्ल्यो आसा, तांकां आनी हांव कितें करूं शकता? एक एक गोश्ट जी आसा, हांवें ऑलरेडी रिस्पॉन्सिबिलिटी सांगला की जेई वील बी रिस्पॉन्सिबल फाल्यां अशें तशें कितें जालें जाल्यार. सो अल्टिमेटली पिपल हॅव जे आमचे कामदार आसा ते करपाक जाय. आतां म्हज्या मतदारसंघान हांवें एक बेश्टो एक फाल्यां शेनवाराक एक म्हजे सेफ्टी किट घालून एक एक पोलाचेर चडपाक तांकां ट्रेनींग म्हूण करपाक गेल्लें. म्हाका सगळे म्हाका कोणा तरी युनियनाच्या लिडराचो फोन येयलो की इतले वर्सां कोणा अशें करूं ना, तूं कित्याक करता? म्हणजे हांव करना, हांव तेंच्या म्हळ्यार सेफ्टी खातीर करता. तांकां म्हळ्यार आमी किट दिल्या आनी तांकां म्हळ्यार ट्रेनींग दिता की पोलार कशें ते सेफ्टी किट घालून चडपाक जाय. इवन तांकां हांवें आतां सेफ्टी किटा वांगडा आमी पोलार चडपाक एक मशीन तयार केलां. मशीन म्हणल्यार ते विदाउट एनी स्ट्रेस आनी तेजेर उबे रावून ते पोलाचें काम करूं शकता. सो हें हांवें म्हज्या मतदारसंघान पयलीं करपाक केल्लें आसा. तेजो एक व्हडलो आमचो नांव घेना युनियन लिडराचेर आनी म्हाका रेप्रेजेंटेशन धाडला कोणें तरी की अशें तुमी युनियनान कशें करूं शकता, तुमी लोकांक जे आसा ते त्रास करता. म्हणजे ही मेंटेलिटी जी आसा हे लायन स्टाफाची, जे आमी लायन स्टाफ, हांव इंजिनियरां चडयना, जे लायन स्टाफ आहा, असिस्टंट लायनमॅन, लायनमॅन, वायरमॅन, जे हेल्पर जे काम करपाक जाय तांकां चडयता. सो तांकां हांवें न्यू इक्विपमेंट हाडलां जे पोलाचेर चडपाक, सो दॅट ते कम्फर्टेबल चडपाक, तांकां हार्नस दिला. तर शेनवाराक म्हज्या मतदारसंघान हांवें ट्रायल दवरलेली आसा आनी हे ट्रायल करता म्हूण म्हाका फोन. हांवें आनी कितें करप? सो आज जर एक्शन घेतलो आनी हेंचेर जर लक्ष दवरतलो तर कितलें पूण लक्ष दवरप? सो म्हाका दिसता वी हॅव टू टेक अ कॉल आनी मागीर मातशें आमकां हार्श जावंक पडटलें. म्हाजो म्हणटा टेन्युअर एक वर्स उरला, पूण इट हॅज टू कंटिन्यू. फाल्यां हांव आसतलो नासतलो, पूण फुडलो कोण येता तेणी करपाक जाय. सो दीस इज अ सिस्टम वी हॅव टू डू. जशें हांवें बिलाचें केलां, ओटीएस स्कीम दिला लोकांक फारीक करपाक. आतां आमी स्टॅम्प बी मारचेना, 3 म्हयन्यांनी बील फारीक करना जाल्यार ऑटोमॅटीक स्टॅम्प येतलो बिलाचेरूच प्रिंट जावन की डिस्कनेक्शन आसा म्हूण. आनी ताका लास्ट डेट आतां थोडे म्हणटा की सिस्टमा भितर तर नाशिल्ले की तुजे आजुनूय डिस्कनेक्शन स्टॅम्प म्हणल्यार लास्ट डेट दिला. सो लास्ट डेट बी आसचें ना, आतां इमिजियट पेमेंट म्हण आसतलो. सो खुबशी गोश्टी करपाक पडटा, इट इज नॉट बिकॉज ऑफ एनिथींग. आमी कोणाक त्रास करपाक जायना, पूण सिस्टमा भितर सिस्टम, हांवूय सिस्टमा भितर आसा, तुमी आसा. 7 लाखाचे कंज्युमर जशे आसा, तितले 5.5 लाख कंज्युमर सारके करता, 1.5 लाख करना, तांकां आमकां त्रास जाता. सो ऑटोमॅटिकली आमचो AR कमी जाता, आमकां फुडें मागीर जेन्ना GRC पळयता तेन्ना आमचे रेवेन्यू रिकवरी प्रोसेस जाता आनी आमचे टॅरीफ पडटा. सो वी हॅव डिसायडेड टू गो अहेड आनी जशें तुवें सांगलां, we will work out a mechanism to see that they climb with the safety gears. Thank you, sir. First time introduce karana kide re climbing. Oh, climbing pole climbing machine. Ave majya matta sangane chalu karpa kele maka disna kya asa. It is a very balanced machine. Mje taka ase galun oi chadon comfortable uba raun mada je sab same hai pola chadpa kele bodi je wait na. So ye karpa koi kona agar karpa kele majya union na leader da phone ma kide ha majya ami union chala pa je government o government government chala pa je popa bandela ना ना. हीं आतां ट्रायल बेसिसार चालू करता. सो ते कम्फर्टेबल जाले जाल्यार मागीर सगळ्यांक आमी दितले. सो किट आमी ऑलरेडी दिलां तांकां. किटा भितर हॅल्मेट, स्क्रूड्रायवर्स, तुजे टॉंग टेस्टर, पक्कड आनी सगळे जे लागता इलेक्ट्रिकल दिला. एक ते मशीन उरपाचें आसा तें करून घेता. ट्रेनींग तेंच फाल्यां हांव सॅम्पल ट्रायल करता, मागीर ट्रेनींग दिता न्ही.